Namaskaram. On behalf of Learn Konkani, today we bring you a short story. चेडवानो आजी लर्न कोंकणी तर्फेन तुमकाडल्या एक सान काणी. काणीचे नाव द डॉग अँड हिज रिफ्लेक्शन. सुणे आणि तगेली सावळी. द डॉग सुणे अँड हिज रिफ्लेक्शन तगेली सावळी. एक सुणे आशिल्लें. ते सुण्याक एक हाड मेळ्ळें. A dog found a bone. सुण्याक एक हाड मेळ्ळें. He liked it. ताका तें हाड मस्त आवडलें. एक सुण्याक एक हाड मेळ्ळें. ताका तें मस्त आवडलें. He तो तें हाड घेवन तेगेल्या घराक धांवन वता आशिल्लो. He was running with the bone to his house. सुणें तें हाड घेवन तेगेल्या घराक धांवन वता आशिल्लो. थंय एक सान फोंड आशिल्लो उदकाचो. There was a pond of water and dog was crossing the bridge over the pond. तें सुणें फोंडा वयरी एक संकोव दांटून वता आशिल्लें. संकोव ब्रिज. वता आसतना ताणें उदकांत तागेली सावळी पळयली. When dog was crossing the bridge, he found his reflection, savali, in the water. He thought the reflection was a real dog with a bigger bone. ते सुण्यान लेखलें उदकांतुली सावळी आनीक खरें सुणें. आनी ताणें लेखलें ते सावळेंत आशिल्ल्या सुण्याकण आनीक व्हड हाड आसा. The dog in the reflection had a bigger bone. ताणें विचार केलो ना. एक वेळ ताणें विचार केल्यार ताका खरें कसन म्हणू कळत आशिल्लें. If he had stopped to think, he would know the reality. तशी जालें ना. ताणें आपणें हाड उडयलें. He dropped his own bone in the water. आनी तो उदकांत उडलो. He jumped into the water. He tried to snatch the bone from the reflection. ताणें आपणें हाड उडयलें आनी उदकांत उडलो आनी उदकांतुलें सुण्यालें हाड घेवच्याक पळयलें. He fell in water. तो उदकांत पडलो. He lost the bone he had with him. तागेलें हाड उदकांत पळोवन गेलें. Did not find the dog with a bigger bone in the water. उदकांत खरें सुणें आनी व्हड हाड ना आशिल्लें. कशी कोरून तो उदकाच्या तडीर येवन पावलो. He somehow managed to come to the bridge.
At last, he managed to scramble out. कशी येवनु तो उदका तडीर येवन पावलो. And as he stood sadly, thinking about the good bone he had lost, he realized what a stupid dog he had been. सांकवार येवनु ताण विचार केलो, तागेल खरे हाड उदकांत पोवन गेलें. तो कितलो पिस्त जाल्लो म्हूण ताका कळ्ळें. ते देखून केन्नाची मस्त आशी करचें ना. It is very foolish to be very greedy. चेडवानो, आजी काणी ऐकल्यांका धन्यवाद. आमी आनी मेळ्या.